सरकारान एक बरो न्यूज हाडून दिलो आमकां की आयज जो पोरणी गाडयेक मिटर बसतालो पळय, पोरणी गाडी जाल्यार तूं रिप्लेसमेंट करून नये गाडयेक घालूंक सोदतालो, तें कशेंच पॉसिबल जायनासलें. मात आमचे नॉर्थ एंड सावथ गोवा टॅक्सी युनियनान खूब प्रयत्न केले हेच्या खातीर. आमी 5 डिसेंबर 2025 एक बरें लेटर ड्राफ्ट केलें सरकाराक, डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक आमी तें दिलें आनी त्या डायरेक्टराक आमी पर्सनली वचोन मेळ्ळे. सर आमकां जेन्ना पळय पोरणी गाडी जाता न्हू, नवे गाडयेक तो मिटर बसना आनी त्या मिटराचें कॉस्ट 1,000-2,000 न्हू तर 11,234 तेजे कॉस्ट आहले, प्लस तेका रिचार्ज करपाक 4,654 रुपीज लागताले. हेवूय आमी तांकां सांगलेलें की तें काडून उडोवचें म्हणून. मात हितून आमकां अर्दें सार्थक मेळ्ळें आसा की जे 11,234 जे भरपाचें पळय तुमकां पडटालें न्हू, तें आतां हेचे फुडें भरपाचें ना. कित्याक लागून की आयज सरकारान एक नोटिफिकेशन काडलां कालचे डेटीन 1 जून 2026 ह्या हितून तेणी एक नोटिफिकेशन काडलां. तितून तेणी NICकूय बरयला आनी तेजेर एक ड्राफ्ट दिल्लो आसा. हो सगळो ड्राफ्ट आसा पळय PDF आमच्या ऑफिसान, TV ऑफिस आसा पळय आमचे नॉर्थ एंड सावथ गोवा टॅक्सी युनियनान, थंयसर आसा. तुमी जाय जाल्यार ते करचे कोण जर रिप्लेसमेंट करता गाडी जाल्यार. आख्खे हे आमचे पळय टॅक्सी युनियनाचे मेंबर आसा त्यांच्या फुस्तार आयज आमी हें करूंक पावले. आख्खे गोंयचे टॅक्सीकार आमच्या वांगडा उबे रावताले, त्यांच्या खातीर आयज आमी इतले फूल सक्सेसफूल पावले आमी. तरी आमची एक मातशें भितर उरलेलें आहा कित्याक की 4,654 जे एन्युअली भरचें पडटा पळय तेजेरूय आमचो तोडगो काडपाची आमची पुरेपूर प्रयत्न आसा आमचो की बाबा तेवूय कशें तरी कितें जाता जाल्यार तितून रेट कमी करची कितें तेजेर आमचे भासाभास चालू आसा. हे हांव मागता की केन्ना तरी तें जातलें म्हणून आमचें. हांव मागता सरकारा कडेन की बाबा हेचेरूय एक आमकां तोडगो काडून आख्ख्या गोंयच्या टॅक्सीकारांक एक तुमी रिलीफ दिवची म्हणून. तेणें एक इश्यू घेतलो डिसेंबरान घेतलेलो, ताका जाय ते वयर खाला आयकचे पडले, पूण आमचे सगळे टॅक्सीकार हे मेंबर्स एकवटान रावले, ताका सपोर्ट दिलो आनी आयज ह्या सपोर्टाचेर आयज आमी एक जिखून येयले. ताका लागून ही खरीच बरी गजाल. तशेंच हांव मागता आमचो जो नवो डायरेक्टर येयला तेणेन हे तो फुडाकार घेतला, तो आमचो टॅक्सीचो इश्यू घेवचो, कितें आमचें दुखणें सुखणें कितें आहा पळय तें तेणेन स्टडी करची आनी हेचें कितें फुडें कितें आमचें अन्याय जावपाचो तें मातशें पळोवन घेवचें. Like, subscribe and get notified.